कितें जाणा ते म्हणूंकूच शकना. हांवें जेन्ना ताबो घेतलो सभापती म्हणून तेन्ना पयलीं काम जर केलें जाल्यार कितें केलें की रूल बूक प्रत्येक मेंबराक म्हाज्या स्वताच्या सहीन कवरिंग लेटर बरोवन प्रत्येकाक हांवें पावयला. त्या खातीर रूल खबर ना म्हणपाचो जो पळय प्रश्न पळय आसा पळय न्ही तो ते प्रश्न येवचो ना. सगळे जाण जाल्ले आनी शिकलेले मेंबर आसा त्या लोकांनी ते पळोवंक जाय आनी त्या प्रमाणे वागोवंक जाय अशें म्हाका दिसता. तुम्ही तांकां खूबदां समजायलें रोल बुकय दिलो पूण तेंचो बिहेवियर हो चालू जाला. फुडें कशें मागीर तुमी कितें ऑगस्टान जाता असेंब्ली सेशन आसतलें ना परत तांकां पळयात समजयतलें बीन अशें. एक समज कशें आसा की प्रत्येक गजाल जो पळय कोण पळय करता पळय न्ही ती एकच पावटी जायनाशिल्लो. एक जातली कळ्ळें न्ही. खुबश्यो गजाली जाल्या, खुबश्यो गजाली येयल्या जाग्यार येयल्या आनी उरलेल्यो जाग्यार येतल्यो. कोणाकय मातशें कितें जाता की गडबड जाता. तुमी म्हाका पळयलो आसतलो कळ्ळें न्ही. हांव 9 वर्सां ह्या हावजान आसा तेजे मेंबर म्हणून. म्हाका खुशी भोगता तुमकां सांगपाक की म्हजे कडच्यान म्हाका दिसता की रुल्साच्या अगेन्स्ट कसली वागणूक जाली अशी म्हाका दिसना. त्या खातीर मोठे कठीण विशय न्ही तो. रुल्सांनी गेले जाल्यार सगळ्यांक कितें जाता सगळ्यांक बरें. स्वताक आपल्याक बरें, आपल्या पक्षाक बरें, सरकाराक बरें, जनतेक बरें. योग्य पद्दतीन त्यो आमी हें मारून डिफिकल्टी मारून सॉल्व करून घेवपाक शकता. तें करूंक जाय अशें म्हाजें मत आसा. हे स्पीकर